क्वाड्रेटीक कोर्ट्स आनी बाकीचे जे आसा ते already we have planned. So cases येना फुडें फुडें व्हरपाचे कार्यक्रम सुरू जातलो. टेनन्सी केसीस रिवर्ट जावच्यो हो डिमांड लोकांचोच आशिल्लो. हाज्या खातीर लास्ट 2 वर्सां जी झटपट आशिल्ली, 3 वर्सां, ताजे सरकारान मानून ते बील पास करून, we pass that bill in the interest of our common people. So सर्वसाधारण मनशाक न्याय मेळचो आनी सारके टायम बाउंड मेळचो, 3 वर्सान मेळचो, हे हाज्या खातीर कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाय, हाजे ऑलरेडी आमी स्टार्ट केल्लें आसा. सद्याचे आतां मामलेदार, new recruitment is in the process, पूण ते करता आसतना प्रेझेंट मामलेदार with a dedicated one mamlatdar for this tenancy, mutation and मुंडकारील cases on a special court on Saturday will be taken up for faster disposal. So last 6 म्हयन्यान तुमी पळयलो जाल्यार सरकारान, कित्याक सीएमाचें एक आशिल्लें की let us give a good governance, so on that base we have worked out a way which we are actually running it in a nice manner. आतां we are also easing lot of things, जशे म्युटेशन केसीस आमी एमेंड करून we have eased mutation process. म्हाका दिसता ह्या 15-20 दिसां भितर पार्टिशन प्रोसेसूय स्ट्रीमलायन जातलो.